हांव नाशिल्लो हांव तें डॅमार ते सेक्युरिटी ऑफिस ब्लॉक थंय मिटर रिप्लेस करपाक गेल्लो. सो म्हाज्या वांगडा जे आशिल्लो थ्रू आउट मागे वर्कींग आवर्स. सो ताका खबर आहा हांव थंय नाशिल्लो म्हणून. पण आता तेणें रिपोर्ट दिला. सो रिपोर्ट तुका दिसता की खंय तरी फॉल्स आसता येईल रिपोर्ट दिला तो? हें आतां रिपोर्ट कोणें दिला कितें दिलें तें म्हाका खबर ना. पूण कशें हांव त्या हितून नाशिल्लो. तुमी जाय जाल्यार सगळे पुलीस स्टेटमेंटान व्हेरीफाय करपाक शकता. सगळे खंयच आमगे स्टाफा वांगडा सगळ्यांच्या वांगडा हांव त्या स्पॉटार आशिल्लो काय ना तें म्हाका वेगळें काम असायन केल्लें. हांव तें काम करता. त्या स्पॉटार नाशिल्लो त्या टायमार. सो तुमचें काम कितें हरशीं ड्युटी कितें आसता? मागे अशी नॉर्मली डिस्कनेक्शन मिटर रिप्लेसमेंट मिटर चॅक सो हें सगळें मागे काम आसता. हेंच कामाचेर म्हाका असायन केल्लो. आनी हे आतां जे मिस्टेक काडल्या कितें म्हणून लायनमॅन म्हणून काडल्या तुमकां? हांव एसिस्टंट लायनमॅन म्हागे डेजिग्नेशन आनी ते आनीकूय दोग जाण आशिल्ले ते तांकांय अशेंच काडलो. तो एकलो आनी एकलो आमगे स्टाफ लायन हेल्पर तेगे कोण फॅमिलीचो कोण एक्सपायर जाल्लो न्हू तो 11 सुमार गेलो आनी ताकाय अशें आयले कडेन. आनी एकलो रितूल म्हणून एक म्हाजो फ्रेंड स्टाफ ताका आयला. तो जस्ट तें कटर आनी क्रुनर व्हरपा आयिल्लो त्या स्पॉटांतल्यान. सो ताकाय ते अशें आयले कडेन. आमी तिगाय त्या स्पॉटार नाशिल्लो त्या टायमार हेच्यानी इन्सिडंट ऑकर जालो तेन्ना. आज बसता पयर फाटीं 10 दीस पयलीं जो एक इन्सिडंट शेळप्या जाल्लो तातूंत आतां एक दोग जाण जे आमचे इनोसंट लायनमॅन म्हणून आहा तांकां सस्पेंड केल्ले आहा जे ते सायडीर सुद्दां आसूंक ना. तातलो एक हो आहा. आनीक आयज हांव हेय कोण्याक आयिल्लो विचारपाक विमलेशाक की बाबा तुमचें कितें चलना काय म्हणून. विदावट रिपोर्ट एनीथींग कांय तुमकां खबर नासतना तो खंय तरी मिटर चेंज करपाक गेल्लो आनी तो त्या सायडीरूच नासलो जेन्ना इन्सिडंट ऑकर जाला तेन्ना. आनी अशा मनशाक इनोसंट मनशाक सस्पेंड करप तांचें मानसीक संतुलन बिगडप तांकां खंय तरी इमोशनली मेंटली त्रास जावप फॅमिलीक त्रास जावप ताज्या घरच्यांक आवय बापायक त्रास जावप आयज ह्या लायनमॅनाक घडलां फाल्यां बाकीच्याय लायनमॅनाक हें घडपाक शकता. हें जावपाक जायना. हे लायनमॅन म्हणटा ते रातचे कामां करता. आमी कावन्सिलर आसतना आमच्यो रातच्यो 2-3 लायट गेल्यार आमी तांकां फोन करता आनी हे लोक जेन्ना त्रासान पडटा तेन्ना एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन ही आमची जबाबदारी आहा तांचे बरोबर रावपाक. आनी जो पर्यंत तांचें रिवोकेशन जायना आमी हिंगांतल्यान वचचे ना. हांवें एकूय सांगलां तो खंय तरी भायल्यान असो वॉशरुमान म्हणून गेल्लो आजून तरी येयलो ना. पूण ताका हांव सांगूं सोदतां हांव जो आहा सांवड्डेचो तो हिंगा येवपाचो आहा. आमी हिंगाच बसून रावतले आनी आमी हिंगांतले उठचे ना. म्हाका क्लियर इंडिकेशन आनी मुखार आनीक तरी अर्दे वरां जर तो बी म्हणटा थिंगा येना न्ही जाल्यार हें आख्खें लॉक मारपाची कापासत आमी दवरता. हांव अशें टणटण मारी करपाक बसलो हिंगा. हाका कितें तरी आउटकम येवपाक जाय आनी आउटकम येयलो बरोबर आमी हिंगांतले उठचे ना.